मटण करता 1 किल मटण घेतला, 6 हरवे मिरसांग्यो, 1 कप ओली कोथमीर, 2 इंच आले आणि 25 लसणीचे पाकळ्यो घेतल्या. हे सगळे मिक्सरान घालून वाटून घेवपाक जाय. इल्लें उदक घालूंक जाय. उदक चड घालूंक जायना, पयलीं इल्लेशेंच घालूंक जाय. अशें वाटून घेवपाक जाय. मटण आतां 3-4 खेपो धुवन घेता. आतां तेका अर्दो चमचो मीठ लायता. अर्दो चमचो हळद पावडर, 1 लिंबू पिळून लावपाक जाय. आता हे सगळे मिक्स करून घेता. ग्रीन मसालो वाटला तो आता लायता त्या मटणाक. आता हे सगळे बरे मिक्स करून घेवपाक जाय. अर्दे वर ते धापून दवरपाक जाय सायडीक. 4 कांदे आनी 1 नाल्ल घेतला. गॅसार कायल दवरून पाव कप तेल घालपाक जाय. कांदो उबो चिरून तो घालता आतां तळसूंक. गॅस बारीक दवरून बरो तो तळसून घेवपाक जाय. लायट ब्रावन जायसर तो बरो तळसूंक जाय. आतां तितून सोय घालता. 3 कपां सोय घालता. सोय आतां कांद्याचेर बरी परतून घेवंक जाय. आतां तितून इल्ली हळद पावडर घालता. जाली ती भाजून आतां ती थंड करपाक जाय. आतां मिक्सरान घालून ती वाटून घेता. लागता तशें उदक घालूंक जाय. अशी वांटपाक जाय ती. चडूय बारीक वांटूंक जायना आनी चडूय मोठी वांटूंक जायना. गॅशीर कुकर दवरला. तितून 2 चमचे तूप घातल्या आनी 4 चमचे तेल. दोन कांदे घेतल्या. ते मोठेच चिरपाक जाय, आडवे चिरपाक जाय आनी ते फोडणेक घातल्या. आतां ग्रीन मसालो लावन मटणाक दवरलेले ते घालता आतां फोडणेक.
मटण शिजोवंक मातशें वगत लागता तेन्ना पयलीं 2 शिटयो काडपाक जाय आनी गॅस बंद करूंक जाय आनी परत मागीर 2 शिटयो काडूंक जाय. आता कुकरांचे ते तोपान काडला मटण. वाटल्या ती मिरसांग घालता ते तितून. सरानूच इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून. पयलींच चड उदक घालूंक जायना, पयलीं थोडेंच उदक घालूंक जाय. मटणाक पयलीं मीठ लायिल्लें म्हणून आतां तें अंदाजान थोडेंच मीठ घालूंक जाय. 3 चमचे गरम मसालो घालता. आतां तें बरें धवळून घेता आनी ताका एक बरो खतखतो येवपाक जाय. कोथिंबीर इल्ली घालता. जालें तें आतां. तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा.